भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. प्रत्येक तरा आयचे उतार साम 25 वर्स 3. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. 5 पटी सकाळच्या वेळा सांगा त्यामुळे म्हणया तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. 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 आपोरबाईचे उतार या सकाळीच्या वेळा काही काही असतात तुम्ही त्या जाग्यार उसारला. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. म्हाका सांगा म्हज्या मोगाची एक घडी आमच्याच अंतस्करणाक एकडी विचारया. आमच्याच मोतीक एक घडी विचारया. आमच्या काळजा विचारया. देवाचेर विश्वास दवरलो कोण निराशी जाला. या संवसारात देवाचेर विश्वास दवरलो कोण निराशी जाला. जोशवान देवाचेर अशे पातळी दवरली की 7 पडी भोवाड्या मारता आसतना सगळी मोठी असली वणत एकच पडी कस्तून पडली. कोणे कांयच करूंक ना. खंयचे बॉम्ब दवरूं ना आनी खंयची वस्तान तासूंक ना. म्हज्या मोगाचेर ओन्ली देवाचेर विश्वास दवरल्या वेळा देवाचेर विश्वास दवरल्या वेळा जेरिकोची वणत कस्तून पडली. म्हज्या मोगाचेर देवाचेर विश्वास दवर. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवर. बापय देवसार लागल्या आपल्या पुताक जेजूला घेवन आयिल्ल्या वेळा त्याच विश्वासान संपूर्ण सुटका जोड घेऊन तो बाप आपला पुता घेऊन घरा वचूं ना गे. घरा वचूं ना गे. सकाळच्या वेळा तितलेच पळोवन आमचो भावार्थ आनी ग्रोथ जाय. म्हणजे मग आमी मागणी करता
आम्ही जणिकली भक्तिवंता मागण्याची स्पिरितान वाढवून आसा जाल्यार संवसारान ताळण्याची सकत या प्रत्येक देवस्थानाची कुता अंतरा जावफ्रो आमकां थंय संवसाराची अटॅचमेंट या तांचे सांकळेक ती आमकां होण बांदून दवरता आमी दोनी इक्वल आसा अशी मागणी करता तशीच आलेल्या सवयती बरी जावन आसा आतां उतार घेवया आमी उत्पत्ती पुस्तकान 22:17 जेनेसिस चॅप्टर 6:17 आपले हांव पृथ्वेचेर आवड धाडटलो आनी आकाशा पोंदा आसल्या सर प्राणी असो हांव नाश करतलो कोण म्हणटा देव नोएक अशें म्हणटा आपले हांव पृथ्वेचेर आवड धाडटलो आनी आकाशा पोंदा आसल्या सर प्राणी असो हांव नाश करतलो वर्स 18 जेनेसिस चॅप्टर 6:18 पूण तुजे लागीं हांव म्हजो सल्लो करतलो नोए तुजे लागीं हांव म्हजो सल्लो करतलो तूं तुजी पूत तुजी बायल आनी तुज्यो सुनो सर भितर वर्सा वर्स 19 आमकां अशें म्हणटा तुज्या सवे परतो म्हणटा तुज्या सवे नोवे तुज्या सवे तुका विसरून काडला तुवें प्रामाणीकपणाचो जावन आसाय तुवें विस्वासीपणान चल्लाय तुज्या सवे वाचून उरच्याक सर प्राणयाची एक जोडी तारवा भितर हाड ती जोडी दादले बायलेची जावं मुखार आमी वाचया प्रत्येक अशें म्हणटा की सर जातीच्या सुकण्याची सर जातीच्या मन जातीची सर जातीची जीवदाळीची एक जोडी ती वचून वाचून उरच्याक तुज्या सवे भितर येवं वाचून उरच्याक तुज्या सवे भितर येवं वाचून उरच्याक नोए तुज्या सवे भितर येवं 21 आमकां अशें म्हणटा तुमकां आनी तांकां गरज आसले पोशण दिवंक सौर जिन्साचे खाण व्हरून दवर नोएन हे केले देवान ताका फरमायले ते सगळे ताणें केले म्हणजे मग इतलेच आमी वाचता आज वाचा जेनेसिस चॅप्टर 6:17 आता 21 पर्यंत बरे रितीन वाचा थंय दोन गडिता देव म्हणटा हांवें नोए तुका विसरून काडला नोए तूं प्रामाणीकपण जावन आसाय जावं फुरो सगळ्या लोकांक तुका निंदा केली सगळ्या लोकांनी म्हणला की हो एक तारू बांदता हाका कितेंय जाला तो पियाला जावं फुरो आनी कितें म्हणलें जाल्यार ओन्ली नोए देवाचे उतराचेर पातयेन दवरलो देवाच्या उतराचे होंदवून रावलो देवाच्या उतरात एक सव रावलो देव कितें म्हणटा ते नोएन केलें या बुर्तगाल येता की नाही कळीत ना आवड येता की नाही कळीत ना बरे वोत तापून आसा लोक गम्मत्यो करनासा लोक आज मोज मस्ती करनासा जाल्यार एकलो मात्र त्या तितल्या लोकांच्या मध्ये देवाचो ताळो आयकता मोगाचें संवसार कशें आसा कितें आसा खंय आसा कोण आमी नेणा आमकां नाका जर तांच्या मोदे हांवें आनी तुवें देवाचो ताळो एवरी डे आयकूंक जाय आनी देव कितें म्हणटा तें हांवें तुवें करूंक जाय कित्याक नव्याक म्हण तुज्या खातीर हांव सगळ्या जानवरांक वाचयतलो पळय आमच्या तारवा भितर सगळी जोडी जानवरां गेली तो ती वागी आसलो जावं फुरो हसती आसली जावं फुरो सगळी जिन्साची जानवरां सगळी कोणी एकामेका हार्म करूना कोणी एकामेका खावना सगळी सांगाताची येली कित्याक देव तांच्या मध्ये आसलो जफानिया 3:17 हांव तुमचो देव तुमच्या मध्ये आसा हांव तुमचो देव तुमच्या सांगात आसा त्या खातीर निंदा कितें केला ते इम्पॉर्टंट न्ही आमी देवा सांगात आसचे ते इम्पॉर्टंट जावन आसा पळय नोए सगळे तेचे कुटुंब आनी सगळी जानवरां सगळे एका तारवा भितर परतून म्हणटा नोए ताचे कुटुंब सगळी विंगड रितीची जानवरां एकच तारवा भितर आनी सगळो पुर्तगालाचो आवड म्हज्या मोगाचेर ह्या तारवा भितर देवाची कृपा देवाची सकत देवाची पदवी आसती देवाचो बळवंत हात आसता कारणा खातीर ह्या तारवा भितर कोणे कोणाक अन्याय करूंक जावना तर म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळार ह्या शनिवाराच्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकत आसतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता वयसला
एकच तारवा भितर जावफ्रो तुका कोणें कितें करी जेम चिंतला जावफ्रो तुजे कोर्टान केस घाले जेम चिंतला जावफ्रो तू अन्याय करी जेम चिंतला जावफ्रो तू सकयल घाले जेम चिंतला जावफ्रो तुझे नाव पाड करी जेम चिंतला जावफ्रो जर हांव आनी तूं नितीवनपणान देवा सांगात जियेता वयसला त्या समय ते बळवंत जावन आसा वयसला त्या समय ते पवित्रपणान जियेता वयसला त्याच तारवा भितर देव तुका सुरक्षीत तरान दवरतलो. हांवें कितले टेस्टमनी फाटल्या दिसांनी सांगला कितल्या लोकांची उत्साह आनी म्हाका कळीत आसा की आमी देवाच्या उतरांक बळवंत जाल्ल्या वेळा कामातून काडीचे म्हणले सैरीक कुडके करी जेम चिंतले विंगड करी जेम चिंतले जावना देव आमच्या पक्षान आसलो आज त्या खातीर उतार आमकां अशें म्हणटा की किर्तनांक 22:25 म्हणटा की तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. नोएन आनी नोएच्या सगळ्या कुटुंबाच्यान देवाचेर विश्वास दवरलो कोणी नासता लेगी आवराक सांपडली गी या वादळां बुडोवन गेली गी ना सगळ्यांक त्या देवान राखून वेले आनी सांबाळ वेले. म्हज्या मोगाचेर जोशवान एकल्यांक संपूर्ण देवाचेर विश्वास दवरलो. जोशवा द्वारी जोशवा सांगत आसल्या सगळ्या परजेनी प्रत्येक जरिकोचे वणत कुडके जावं करी सगळी बसयल्ल्या गांवांत वचून पावून आणगी आज म्हज्या मोगाचेर म्हजो आनी तुजो बरोसो आनी ताच्यान की पयले म्हजें आनी तुजें नितीवनपण ताच्यान की पयले म्हजें आनी तुजें पवित्रपण. एका भुरग्यान दिली टेस्टमनी अशी आसली ब्रदर ज्या सुवातेर हांव कामाक वेताली त्या सुवातेर म्हजो बॉस म्हाका कठीण सतयतालो आनी बरोवपाक दितालो आनी म्हजी मम्मी सीक म्हजो डॅडी इल्लो बेबदेपणांत आसलो आमच्या घरा कमयतली कोणूच ना म्हजे ल्हान भुरगे शिकोन आसले. तो बॉस म्हाका इतलो सतयतालो की कांयच करूंक जायनातलें म्हाका कित्याक गूड सॅलरी तो दितालो आनी एक दीस तो म्हणलो पावस येयलो दीस म्हाका घरा वचून लेट जालो कठीण पावस येतालो त्या दीस म्हणूंक लागलो की हांव तुजो मस्त मोग करता. त्या दीस सगळे हांव घामेली सगळे भियाले कितें करचें कळूंक ना आनी तो तुका कितें जाय तें दिता. त्या दिसा म्हज्या आंगाक तो हात लावंक आयलो त्याच दिसा हांवें मागलें येसुम्या ही म्हजी कूड हे तो म्हज्या पवित्रपणान सांबाळला ह्या म्हज्या कुडीक ह्या म्हज्या सामड्याक कोणाकी हात लावंक दिनाका कित्याक हांव तुजें मंदीर तुजो बळवंत आत्मो म्हज्या भितर आसा कित्याक आज हांव जल्माल्ल्या दिसता म्हज्या प्रायाक येता पर्यंती आज पर्यंती म्हज्या कुडीक कोणाकी हात लावंक हांवें दिवना. येसुम्या असल्या मारेकार सक्तेक आज सांपडटे आसा जाल्यार तूं उच्याचो पागोर जावन जकार्या 2:9 तूं उच्याचो पागोर जावन आज म्हज्या भोंवतणी राव प्रत्येक तरां म्हज्या सामड्याक आज हात लावंक ह्या मनशाक दिनाका म्हजी कृपा उगडून घेवंक आज म्हाका दिनाका तूं म्हज्या सांगात राव. तितलेंच म्हज्या मोगाचें विदीन 5 मिनट्सा भितर तो बॉस त्या लागीं येता आसतना त्या फिड्साची पिडा आसली एकत्र तिका फिड्स उसामोळ जाले धनीर पडलो फेण उगोवंक लागलो आनी तेन्ना कळ्ळें भुरग्याक ताका फिड्स म्हणून सावी हातान दिली लोकाड हातान दिली ताका थोडा वेळ त्या सांगात रावून इल्ले मागणें केले तकले त्या हात दवरून थोडा वेळ नॉर्मल गेलो तो आनी हात सोडून म्हणूंक लागलो की आय एम व्हेरी सॉरी तूं म्हज्या दुयेच्या जाग्यार आसय म्हजी चूक जाली आय एम व्हेरी सॉरी. मोगाचें पातयेलो देव व्हरतो समोर आसा त्या खातीर आज उतार आमकां म्हणटा की मातयेव प्रमाणे शुभ वर्तान 22:8-1-4 म्हणटा की जेजू एका कोडकारा बरो करता म्हज्या मोगाचेर सगळ्या कोड्याच्या पिडेन आयिल्लो कोडकार जेजू लागीं जेजू ताका भायर धाडिना. जेजू म्हणटा की हांव तुका पेकयता हांव तुका खूण करता विश्वास दवरून तो कोडकार जेजू लागीं आयिल्लो. परतून म्हणटा विश्वास दवरून लोकांची केण्ण्यो आयकून लोकांची नकारात्मक उतरां आयकून जेजू लागीं आयिल्ल्या कोडकाराक जेजू केदीस पाटी ताका धाडूंक ना. म्हज्या मोगाचेर संकश्टाच्या वेळार हे भुरगे म्हणा लागले की म्हज्या कुडीक आज म्हणजे कोणें हात लावंक ना आनी म्हज्या कुडीक कोणाक हात लावंक आपूण दिना कित्याक तुजो बळवंत आत्मो म्हज्या भितर आसा हें हांवें आनी तुवें वळखूंक जाय. देवाचो पवित्र आत्मो तुज्या आनी म्हज्या भितर आसा वयस जाल्यार आमची कूड आमी पवित्रपणान सांबाळूंक जाय.
हर एकल्याच्या जिवितान देवाचो पवित्र आत्मा आसा. थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचेर संवसाराच्या थोड्या गंमतकायेन खुशालकायेन आमची कूडस आमी देवसराच्या आतां सोंड सोडटा. आज सकाळच्या वेळा आमकां सुमेच्या त्या समर्पित करया. आमी या त्या सुमेच्या हातान क्लोज युअर आयज. जर हे भुरगे तरणाटे भुरगे त्या दीस पयशाच्या आशेक तेणे बुलयत असले, या गंमत काय तेणे बुलयत असले ना, त्या दीस म्हणा लागे देवा तू म्हज्या सांगाता म्हज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर सावराव, म्हज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर सावराव, म्हज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर सावराव. आज देव भिरांतीन आसले ते भुरगे देवा हाक भोव मारी लागले. जायते पोटी आमी देव भिरांतीत आसा म्हणून आमची कूड आमी सोंड सोडटा गी, आमी जायते मागणे करता म्हणून आमची कूड आमी सोंड सोडटा गी ना ना. आज सोम्याची कृपा आणि दैवी सगत अनुभव करच्या खातीर ह्या वेळा आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमची दांपया आणि सगळी ह्या गायनान भाग घेवन विश्वासान ह्या वेळा म्हणया. आराधन करिया ते येशू ह्या वेळा. सुम्या येशू भरतर म्हणे आराधन तुका सुम्या. या सकाळी जेवणा हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिनमासता. तुजो बळवंत पवित्र आत्मो म्हज्या भितर आसा, त्या खातीर हांव तुका आराधन करता. पांय तळा जावं स्तुती तुका एकलाक आसा सकाळीच्या वेळार. जावं होगळाक तुका सुम्या येशू. We praise and we thank you, Jesus. We glory. We thank you, Jesus. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका लाभय सुम्या. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका लाभय. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हज्या भुरग्यांक लाभय, म्हज्या कुटुंबांतल्या सन्यांक. ये जेसू तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां फाव कर. थँक यू जीसस. प्रेज यू. हालेलुया. सोम्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. मोगाळ बापा हो सकाळी वेळ तुझ्या हातात आमी दिता. आयच्या दिसा पवित्रपणान जियो. आज नवे जिवीत म्हाका फावो कर बापा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें डायलिसीस आसा, कोणाचें किमो आसा, कोणाचें इंटरव्यू आसा. मागता हांव बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुझी दैवी काको तुझ्या भुरग्यांचेर वतय बापा. तुझ्या दैवी स्पिरितान भर बापा. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलिक रक्तान आज निताळ कर. खंयच्या मानसिका पिडेन, या खंयच्या मारेकार पिडेन, खंयच्या बंदकणीन, खंयच्या वायट कश्टांतल्या हर एकला तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी दैवी सकत देवनवदी आवळा. देवनवदी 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 आवळा. येशू येशू येशू. We praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glorify your name. आराधना तुका येशू. स्तुती येशू.
वाकडी तुका जेसू पदवी जेसू Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. बघा बापा, या सकाळीच्या वेळा उतर प्रहर असल्या सण एकल्या भाव म्हणा, हांतुळणार असल्या भाव म्हणा, नो उसवा तुवें पळोवंक लाभयलें, तुज्या किरणांत ताका भलायकी मेळों दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, निराशी आसा, कोणाचो किमो आसा, कोणाचें डायलिसीस आसा, येसुम्या तुजी दैवी सकत आनी शिबिता वळोवन दी. कोणाच्या घरा ऋणकार येवचेर आसात, आज लॉन बरसो 11 दीस जावन आसा. सुम्या आज तांची तकली सकला घालूंक तूं तांकां दिनाका. तूंच तांचे आदारा पाव, तूंच तांकां राखून व्हर. तुझी महान कृपा आणि सकत तांचेर वळोवन दी म्हणून तुझे लागीं परतून मागता. आमेन. मग आशनो प्रत्येक तरान आयताराच्या दीस सोमाराच्या दिसा सोमाराचो 7 दीस आमी जेरिको मागणे करतले. म्हळ्यार 7 वर्ड ऑफ गॉड 7 टायम उसारतले. कोस्तलोन पडलेली जेरिकोची वणत. परतून म्हणटा कोस्तलोन पडलेली जेरिकोची वणत. आमचे भितर एक जेरिकोची वणत दिसान दीस उठोनच आसता. ती आमी कोस्तोन घालूंक जाय. कशें? ओन्ली देवाच्या उतरान. आमची भुरगीं सोमाराचो इस्काल सुरू जाता जावं फुरो प्रत्येक तरान त्या दिसताना मागूंक सुरू करया. तांची जिवितांती असली जेरिकोची वणत उबे जायनासतना उबे जाला वयस जाले ती कोस्तोन पडून दी म्हणून देवाच्या उतराचे भरोसो दवरून आमी मागया सोमारातावन सगळी भाव भयणी ह्या जेरिकोच्या मागण्यान भाग घेया आनी दैवी सकत 7 वर्ड ऑफ गॉड विश्वास उसारया. सोमेची दैवी सकत आम्ही जाणकले जोड घेऊया. परतच्या टेस्टमनी आम्ही जाणकले ऐकूया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जोनिता म्हणली भयण कुवेत जावन आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की तिच्या घोवान एक पाटी आपले कार विकल्ल्या 16 दिसांनी कस्टमर पाटी येवन सांगी लागलो की म्हाका हें कार नाका, कारान कसले फॉल्ट आसा, म्हाका म्हजे पयशे पाटी दिया म्हूण. पूण म्हज्या घोवान सांगलें की कालय प्रॉब्लेम आसल्यार हांव तुका सोमा करून दितां. पूण ताका कितले पळोवंक गेल्यार ताका काले फॉल्ट म्हूण तें कळोंक नासलें. त्या देखून हांव मस्तू भियेली आनी हांवें डिवायन मर्सी म्हाका पेटिशन घाल म्हाका मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तशेंच सकाळींच्या दनपाराच्या आनी रातीच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन देवाक अर्घां दितालीं. तशेंच हाज्या परितीन म्हणल्यार बरी म्हज्या घोवाक कितें फॉल्ट म्हूण कळीत जाल्यार धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या धाकटे धुवेचें. ताका मेन्स्ट्रुअल सायकल जाताना हर एका पाटी प्रॉब्लेम आसले. ह्या पाटी तें मस्तू सीक जालें आनी ताजें ब्लिडींग इतलें ओवरफ्लो जातालें की 5 days जाल्यार ताचें ब्लिडींग रावनासलें. देखून हांव कंतीन बुडून डिवायन मर्सी म्हाका पेटिशन घालें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून सकाळींच्या दनपाराच्या आनी रातीच्या मागण्यांत हांव भाग घेतालीं. हाज्या पिरितीन म्हणल्यार बरी देवान ताका आपटून गूण केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. लूक 1:37 कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. अलिजा अल्फोन्सा म्हणली भयण मुंबयतावन आपल्या डिसेबिलिटी भुरग्या आगोस्तिनाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या भुरग्याक 10वीची बोर्ड एग्जाम आसली मार्च 2026. ह्या कारणाक लागून तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी तिका मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा साम चॅप्टर 71 वर्स 5, साम 119 वर्स 10-11, साम 103 वर्स 4, 1 Peter chapter 5 verse 7, Jeremiah chapter 29 verse 11. हे वर्ड ऑफ गॉड ताणें कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी तशेंच सकाळींच्या दनपाराच्या आनी रातीच्या मागण्यांत ती कळनासतना भाग घेताली. आनी आज्या परितीन म्हणल्यार बरी तिच्या भुरग्यान 89.4% मार्क्स कान तो पास जाल्ल्या खातीर ती धन्या देवाक कालसान हांव अर्घां दिता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. साम 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टां आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड.
एकली भयण कोडयलतावन आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, फाटल्या 2-3 वर्सां पयलें तिच्या पॅरामेडिकल एग्जामाचे बोर्ड रिजल्ट येवंचार आसले. तिच्या फ्रेंड्सांनी तिका सांगलें की तूं एका सब्जेक्टार फेल जालाय. तशें ती इतली कंतिश्ट जाली की तिच्या आवयन तिका डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालूंक सांगलें. पेटिशन घालून मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली सकाळींच्या दनपाराच्या आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेवन ती कळनासतना वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. तशेंच आजे परी तीन म्हणल्या बरी ते रातीक ते सायट ब्लॉक जालें. तशेंच नेक्स्ट डे तांणी कॉलेजीक वचून आपले रिजल्ट पळयतना सगळ्या एग्जामांत ती पास जाला म्हणली खबर तिका मेळ्ळी. ह्या कारणाक लागून ती धन्य देवाक अर्घां दिता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Jeremiah chapter 32, verse 27. हांव सर्वेस पोर सगळ्या मनशापणाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. सुजाता म्हणली भयण हासन तावन आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, तिच्या कामाच्या ट्रान्सफरा लागून तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. ग्रुपाच्यानी तिका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअस रिपीट करनासली. तशेंच सकाळींच्या दनपाराच्या आनी सांजेच्या मागण्यांक ती भाग घेवनासली. हाज्या बरी तीन म्हणल्या बरी सुमार 9 म्हयन्या उपरांत तिचें ट्रान्सफर जालें. ह्या कारणा लागून ती धन्य देवाक कालसां तावन अर्घां दिता. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक साथ दिवचें कसलेंच ना.